गोंयकारांनो, तयार आसा न्ही? कित्याक काय म्हणटा? कारण गोंयांत येता हांसपाचो आनी हांसोवपाचो धमाल नाट्य उत्सव. हय, गोंयांत पयलेच फावटी व्हडलो नाट्य महोत्सव. गोमंतक मिडिया ग्रुप घडोवन हाडटा धमाल हास्य विनोद, आनंदान आनी मनोरंजनान भरिल्लो मराठी नाट्य महोत्सव 2026, सांजेच्या 7:30 ते रातचे 10:30 मेरेन. फोंडा, म्हापसा, मडगांव, पणजे, तुमच्या लागींच, तुमच्याच शारांत. ह्या महोत्सवाक एक न्ही तर दोन सुपरहिट मराठी नाटकांचो आस्पाव आसा. सादर जावपाचे पयलें नाटक सुर्याची पिल्ले. कलाकार आनंद इंगळे, पुष्कर श्रोत्री, अनिकेत विश्वासराव आणि बाकीचे नामनेचे कलाकार. महोत्सवाचे दुसरे नाटक लाडकी विहीन योजना. कलाकार जावन आसा निर्मिती सावंत, स्नेहा रायकर, पूर्णिमा अहिरे केंडे, अद्योकाश कराडे आणि बाकीचे नामनेचे कलाकार. हासून हासून पोटात दुखतले हे गॅरंटेड. नाटकाचे वेळापत्रक अशें जावन आसा: आयतारा 5 एप्रील, राजीव गांधी कला मंदिर, फोंडा; सोमार 6 एप्रील, हनुमान नाट्य मंदिर, म्हापसा; मंगळार 7 एप्रील, रवींद्र भवन, मडगांव आणि बुधवाराक 8 एप्रील, कला अकॅडमी, पणजे. दुसरें नाटक लाडकी बहीण योजना, सोमार 6 एप्रील, राजीव गांधी कला मंदिर, फोंडा; मंगळार 7 एप्रील, हनुमान नाट्य मंदिर, म्हापसा; बुधवार 8 एप्रील, रवींद्र भवन, मडगांव आणि बिरेस्ताराक 9 एप्रील, कला अकॅडमी, पणजी. एक सीझन तिकेट म्हणल्यार दोन गाजलेली नाटकां पळोवपाची संद, तेवूय विथ डिस्काउंट. तिकेट बूक करपा खातीर बुक माय शोचेर बुकींग करूं शकता. फोनार बुकींग करपा खातीर 9561626663 ह्या नंबराचेर संपर्क सादा. आनिकूय ह्या संदर्भात म्हायती खातीर संपर्क करात 9404077990. गोंयच्या नाट्य मोग्यांनी ह्या नाट्य महोत्सवाक उपस्थित रावन ह्या धमाल कॉमेडी नाटकाचो आस्वाद घेवचो.